आसगाव एके रिक्षेक अचकीत उज्यान पेट घेतलो। रिक्षा चलोवपी रिक्षेन आसतनाच उजो लागिल्ल्याची माहिती चलोवप्यानच स्वता दिली। उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धाव घेत उजो आटापांत हाडलो, पूण पुराय रिक्षेचो लासून गोबर जालो। पळयात। हांव ते गाडी आतां देंवयतालो, हांव भाडे हाडूंक वयतालो। ते आतां गाडी होते देवतेक देंवयतालो। ते देवतेक देंवयता म्हणल्यार ते गाडी बंद पडली वाटेक। ते गाडी बंद पडली म्हणून हांवें ते गाडी गियरान परती पयली कितें जालें काय म्हणून लायटी पेट्टा सगळ्यो। परती गाडी हांवें सकयल देंवयली आनी सायडीक घेतली आनी फाटले उक्ते करून गेलो। कितें जालें तें पळयतालो फाटल्यान गाडी पेट्टा सगळी उदक। सो आतां अदमास लॉस सगळी टोटल लॉस जाली गाडी सगळी। आमकां 12:51 मिनटांक आमकां कॉल येयले की रिक्षेक उजो पेटला DMC कॉलेज कडेन। सो आमी इमिडिएटली पिक करून आनी आमी गाडी वांगडा आमी टर्न आवट केले। हांगा येवन पळयता जाल्यार रिक्षेक उजो पेटलो। सो आमी तो उदक आनी उजरी लावन उज लावन आमी तो उजो पालयलो आनी गुंडारूच ते आहा ते गुंडाराक आमी विचारले बाबा कशें कितें जालें। तर तो म्हणपाक लागलो आपल्याक ते वयर देंवते येता आसतना बारीक स्पार्क कसो जालो आनी एकदम रिक्षेक पेट घेतलो, उजो पेटलो। सो अदमास लॉस कितलो? ती आतां ऑलमोस्ट ते आतां टोटल लॉस आहा, पूण आतां तेजे कितलीं वर्सां ते गव्हर्मेंट काडटा। सो इंजरी कोणाक काय? कितें म्हणटा कोणाक काय ना, कोण नासलो तो एकलो जालो। तो आपल्या चेड्याक इस्कॉलान सोडून आतां येतालो भाडे हाडपाक वयतालो म्हणटालो। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।